हेतूकूत आमकां सरकाराक विचारपाच्या तेंचो कचरो बाबा तूं खंय उडयतलो, तेंचो सिवरेज आसा ते तूं खंय सोडटलो, दुसरे तांकां लायट खंयची दितलो, उदक तूं खंयचें दितलो, ह्यो सगळ्यो गजाली खरें म्हणल्यार जावपाक जाय. एक आमदार मिनिस्टर आहा तांकां सपोर्ट करता आनी आमच्या हेल्थ मिनिस्टर सांगलें की आपण आपल्या कडेन कोण पावोंक ना म्हणून आज आमी लेटर दिला आनी 2 दिसां भितर ताणें आमकां मेळपाक आपयल्या आनी मेळटली आनी आमचो कितें प्रॉब्लेम आसा तो सांगतली. आमचे दोंगर कापून काबार करपाचे नाका. आमकां हे दोंगर आमच्या भुरग्या बाळांक फ्युचराक हे सगळें राखून दवरपाची गरज आसा. तुमकां पळयलें तुमी केरळा कितें जालां तें, हेच जर अशेंच जर सगळे पाड घालीत गेले आनी आमचो चीफ मिनिस्टर आसा की आपण हे बंद करतलो आनी तें बंद करतलो म्हणटा, पण बंद कांयच करिना. आज 8 दीस जाले ते बॉम्ब चडटे येवन पडलेले आहा. कोणाक दादागिरी दाखोवपाक, कोणाक हे करपाक, खंयसून येयलो हो, कोण हो भुतानी, कोणाक हाडला आमकां भूत आमच्या आंगार सोडपाक. आमचे रिक्वेस्ट आसा जाता तितले बेगीन हे जो प्रोजेक्ट पळय आहा भुतानीचो तो बंद करपाचो. आमी आयकला तो हळू खंयच्या इस्कॉलान बी कितें बी डोनेशन बिनेशन दिवपाक सोदता म्हणून, म्हणजे आमच्या हळू घरान भितर सरून आमच्या भुरग्या बाळांचे पाड घालपाक तूं आमकां भुरग्यांक इस्कॉलान कितें कितें डोनेशन दिवंक सोदता. आमचे रिक्वेस्ट आसा त्या आमदारा कडेन सुद्दां की जाता तितले बेगीन एकवट करून तेका थंयसून धाडून पंचायत सगळ्यान पयली थंयसरली सांकवाळची जी पंचायत आहा पळय तेतून ती सरपंच आहा पळय ती थंय दिश्टीच पडना. ती सरपंच पंचायतीन आसना, तेजो तर कोण तरी घोव आसता नाजाल्यार एक्टींग सरपंच म्हणून हो नवो ह्या सरकारान एक्टींग सरपंच. आतां हो नवो पळय हे पद काडला हे खंयच्या सरकारान आनी केन्ना काडलो. एक्टींग सरपंच डेप्युटी सरपंच आसता, एक्टींग सरपंच म्हणून हो असो बसला. गिरीश पिल्ले म्हणटा तो कोण आनी तेजी सगळी त्या बायलेक थंयसर सरपंच. अरे तुमी बायलांक जर राज्य करपाक लागून तुमी जर हे रेजोल्युशन आसा की आरक्षण तुमी दिता म्हणटा बायलांक जाल्यार ह्या बायलेक 21 दीस खुर्च्यान बसपाक मेळना. 21 दीस कोणाक ते मेळना. आनी हो एक्टींग सरपंच म्हणून आपूण सगळे दादागिरी करीत आसा आनी भोंवत आसा, सगळे पाड घालीत आसा. केरळा कितें जालें, तुज्या केरळान कितें जालें तुका खबर ना. तूं गोंय कशें करपाक सोदता. कितले पयशे घेतले, 45 lakhs घेतले खंयसून एका दिसा भितर तुमी रेजोल्युशन पास करता. तुमकां तसो प्रोजेक्ट येताल्या गांवा समोर माणसो आसता, ग्राम सभेन तो हाडचो आसता आनी आमी अशें प्रोजेक्ट येयल्लो आसा तुमकां तो मान्य आसा काय ना ह्या हेज्या प्रमाणे काम जावंक जाय. हो इतले फावटी सरपंच म्हणून आसलेलो थंयसर सगळे पाडूच घातले सांकवाळचे आनी कांय ना. आनी इलेक्शना वेळार फक्त लोकांक सोरो पयसो दिवन आपूण जिखून येवपाचे आनी आमच्या सांकवाळचे तो कितें हांव फाल्यां उठतलो आपल्या गांवान वयतलो. आमी कितें करपाचें गांवच्या लोकांक हांव प्रश्न विचारूंक सोदता. हे 4च जाण येवपाचे, बाकीच्यांनी तेको दिवपाची चड गरज आसा सगळ्यांक. कित्याक आज थंय जातले फाल्यां तुमच्या भुरग्या बाळान तुमकां प्रश्न विचारचो पडटलो. कितें केलें डॅडी तुवें आमकां, कितें केलें मामी, तुमी भायर कशी सरली ना, आज आमकां भोंवपाक मेळना, ही घाण आमी पळयता. अरे आमच्या गोंयकारांचोच कचरो तुमकां काडपाक मेल्यानो जायना, खड्डे तुमकां पुरोवपाक जायना, रस्ते आमकां बरोबर ना. हे 700-800 लोक येताले तांकां तुमी खंयसून सुविधा दितली. म्हाका इतलें विचारपाचें. आमच्या मागणे आहा ह्या सरकाराक, इवन चीफ मिनिस्टरा कडेन आनी आमच्या विश्वजीत राणे हेच्या कडेन सुद्दां की हे प्रोजेक्ट आहा तो जाता तितलो बेगीन बंद करा. असले प्रोजेक्ट तुम्ही घेयनाका, गोंय काबार तुम्ही करनाका. गोंयकारपण जर तुमकां जाय जाल्यार हे सगळें बंद करपाक जाय. भायले लोक आतां गोंयान अशी पद्दत येयल्या लास्ट खंय वचपाचें आमी गोंयान बरी सुशेगाद रावपाक जाल्यार दोंगर कापून बिपून तुमी तांकां सुशेगाद दवरतले आनी आमकां कितें करतले. आमी कितें करप. आमी कितें करप. फाल्यां उदक ना जाल्यार खारें उदक तुमी हे सर्क्युलर करून तांकां उदक पावयतले. त्यांचे सिवरेज लायनाची घाण तुम्ही खंयच्या शेतान सोडटले, खंयच्या उदकान सोडटले. हरशींच कॅसिनोन हाडून हांगा उदकाची घाण जाले. जे नुस्तें आमी खाताले ते पाड घालून तुमी दवरलेले आहा. आनी आतां हे बी आमचे परत आनी परत रिक्वेस्ट आहा. आमी आमचो पळय आज हांगासर प्रोजेक्ट जो आसलेलो तो आमी सद्या पोस्टपोन केल्लो आसा. कित्याक जो पर्यंत आमी विश्वजीत राणेक मेळटले, विश्वजीत राणे वचून आमी सगळे हे करतले आनी तेच्या उपरांत कितें आमकां मान्य जाता व जायना तो तेणें सांगलें की आपूण मंगला का कोण म्हणटा तेजो प्रोजेक्ट आपणें बंद केलो येदो व्हडलो प्रोजेक्ट जाल्यार हे करूंक शकना काय म्हणून म्हटलां. पूण हांव मागता खरेंच बरें उतर तुजें
आमचे रिक्वेस्ट तुमकां की हे तुमी भुतानीकूय काबार करात आनी धांवडया ताका गोंया भायर. We had come today, this morning, we went to the office of the Honorable Minister for TCP at Miramar, but unfortunately he is out of town, and the office, his secretary has promised to give us a date. Now the reason why we went is because of the project, Bhutani project, that is supposed to come up in Sankwal on survey number 257/1. Now, I remember very clearly, very distinctly that during my tenure, bar 257/1 was declared a private forest by the Arauj committee. Okay? Now, why was this declared as a private forest? Because it met all the conditions that declare an area as a private forest. Today, that survey number has been withdrawn from the list of private forest areas. Why? Has anything changed in the environment of the area? Nothing has changed. So why? This is only to give permission to a builder, Bhutani, that wants to build. Now, 742 units are supposed to come up on this hill. Okay? 742 units with swimming pools. My question is, so many swimming pools, from where will the water come? Presently, the villagers of Sankwal are suffering due to lack of water. Regular supply of water is not there. There are days when there is no water. The taps are running dry. How? Where will the sewage be dumped? Where will the garbage be dumped? I think a very important point that we must keep in mind, Goa as a state itself is a dot on the map. So you can imagine the size of our villages, how small we are, how much we can contain, and what kind of development our villages and our state can contain. Now, I'm happy to say that the Honorable Minister for TCP, Sri Vishwajit Rane, has stated, in fact, he has complained almost, you can say, that nobody has come to him with a memorandum stating all the negatives of the project. So we had gone there today. Unfortunately, we have not met with him today because he's out of town, but we have been promised a date and we are waiting to hand over the memorandum to the Honorable Minister for TCP, and we have no doubt that he will take the right decision to ensure that the people of Sankwal are able to live in that village. You know, Goa is so tiny. If you compare Goa to our neighboring states, I think Karnataka is about 62 times bigger than Goa. If you compare it to Maharashtra, it is about 84 times bigger than Goa. So Goa is a dot. Whatever we do in this beautiful state of Goa, known all over the world as the Pearl of the Orient, we have to think 100 times before we allow these projects which will destroy the environment, make living hell for the people of Goa. And I have no doubt that the Honorable Chief Minister will also, ensure that this kind of destruction of our villages will not happen. In fact, we are now going to meet the Honorable Chief Minister, and we are waiting for the date the TCP Minister's office will give us, so that we go and meet him and present our memorandum to him. You are writing a letter to the minister, you said. Yeah, we have written. Why the MLA is not also writing? One second. The MLA, 1 second, no, let me ask. The MLA he has also written, and I think he's also going to submit his stand on the project, which is saying no to the project. हांव पी डिसोजा सांकवाल विलेजीचो एक वोटर. आतां एक्चुली सांगपाक म्हणल्यार आमी फ्रॉम डे वन प्रोटेस्ट सुरू केलोलो. अनफॉर्च्युनेटली आयचो प्रोटेस्ट आमकां पोस्टपोन पडलें, कित्याक आमी ऑलरेडी कोर्ट केस घायला, सो वी डिडंट वॉन्ट टू
डिफरेंशिएट विदीन द कोर्ट एंड द गव्हर्मेंट. सो ताका लागून आमी हो प्रोटेस्ट पोस्टपोन केला. आतां फ्यू डेज बॅक आमचो मिनिस्टर DCP मिनिस्टर मिस्टर विश्वेश राणेन सांगलोलें की आमकां मेमोरेंडम येवना या रिप्रेझेंटेशन येवना म्हणून. आमी जेन्ना फर्स्ट टायम आमचो आमदार आंतोन वाज कोट्टालेचो आमी तेजे पयलीं गेलोले विथ मेमोरेंडम घेवन रिप्रेझेंटेशन दिवन ताका आमी सांगलो प्लीज फॉरवर्ड कर DCP मिनिस्टराक आनी ताका सांग आमकां हे प्रोजेक्ट नाका म्हणून बिकॉज इट्स डिसएडवांटेज फॉर द गोंयकार म्हणून आमकां गोंयकाराक कांय फायदो ना म्हणून. आतां आमचो गांव जो आहा तो प्रोजेक्ट येता थिंगा सांकवाडे सावरपणाचो इज ओन्ली 550 वोटर आहाय आमगे सद्या थिंगा 550 वोटर्स ऑफ 5 किलोमिटर स्ट्रेच. हो प्रोजेक्ट जो येता इज ओन्ली 35,000 स्क्वेअर मिटराचो. हे 35,000 स्क्वेअर मिटरान कमीत कमी अरावंड 3,000 लोक येवपाचो आहा. तो उंचो लोक तो आमचो गांवकार आसतलो आमचे गोंयकार आसतले ते आनी कोण आसतले भायले मनीस आसतले. ते भायले मनीस आमच्या गांवांत येवन 2,000 लोक जाले जाल्यार आनी आमी गोंयकार ओली 500 आहाय जाल्यार आमकां फायदो आसतलो गोंयकाराकूच. तेंगे जालो पंचायत मागीर थिंगा तेंका जालो मागीर MLA थिंगा आनी आमी गोंयकार हुंय आसतले. ताका लागून आमकां विरोध आहा. मेन पॉयंट आमगेलो विरोध कित्याक लागून आमचे जॉग्राफिकल जो कल्चर जो आहा तो थिंगा जॉग्राफिकल जो आमचो एनवायरमेंट आहा तो थिंगाचो तो आख्खो पिड्यार जातलो. कित्याक तो दोंगूर ताका ग्रेडियंट दिलो आहा दाखयलो आहा 75% ग्रेडियंट. आतां काल बसून आमचो MLA बेनावलेचो तोय थिंगा येयलो मिस्टर वेन्झी वेगस. तेणें वयर चडोवन चोयला ताका एक 10 स्टेप काडूं जावना कित्याक इतली स्टीप आहा तो स्लोप. इतली स्टीप स्लोपाचेर तुमी आतां प्रोजेक्ट घालतले तो माती सकयल देंवतले लायक वायनेड जालें ते 100% देंवता सकयल. कित्याक थिंगा जायते फ्रुट्स आहाय थिंगा आमचे गांवचो लोक थिंगा जायते हें कोत्ताय एग्रिकल्चर कोत्ताय थिंगा आमगेले. थिंगा आजून ऑलरेडी गांवकार रावताय थिंगा ते दोंगराचेर. सो हांव मागता आमच्या गव्हर्मेंटा कडेन खबर तो बी आमची रिवोक करपाची लायसन्स कित्याक हे आमकां कांयच फायदो ना. सेकेंडली म्हाका खबर आहा कित्याक हांवें RTI मागला आनी म्हाका इन्फॉर्मेशन मेळ्ळो आहा की आमचो आमदार आंतोन वाजान कोट्टालेचो तेणें ऑलरेडी रिप्रेझेंटेशन दिलो आहा 24 जूनाचेर. तेणें एक आमची कॉपी आमच्या लेटराचेर आनी तेगे लेटराचेर एक ऑलरेडी फॉरवर्ड केलो आहा. सो हांव मागता आमचे DCP मिनिस्टर मिस्टर विश्वेश राणेक प्लीज तुका ऑलरेडी मेमोरेंडम पावलो आहा. आमी केला प्रोटेस्ट केला थिंगा 4 तारखे ऑगस्टाचेर. तेच 3 तारखेर तुवें सांगलोलें की हांव ती प्रोजेक्ट रिवोक कोत्तलो म्हणून. इफ ते इतली उलयला तो एसेंब्लीन उलयलो आहा जाल्यार तूं करपाक कितें प्रॉब्लम आहा? कांय प्रॉब्लम ना. हे आमचे गांवकार आमी गांवकार सगळे एकठांय जाल्यार की आमकां प्रोजेक्ट नाका म्हणून थिंगा ती आमी गांवकाराचे लोक चड आयकपाचो जाय त्या बिल्डराचे चड आयकपाचो न्हू. सेकेंडली हांव म्हाका म्हणटा आमचो दाबोळे कॉन्स्टिट्युन्सी MLA ओके तेणें आतां थिंगा बाउन्सर हाडून दवरलो आहाय अलॉंग विथ द हेल्प ऑफ आमचो एक्टींग सरपंच गिरीश पिल्ले. हांव मागता हें कितें चलता तुमगेलें तुमी आतां थिंग घालताय आमकां इलेक्ट कोत्ताय तुमी एक्टींग सरपंच म्हणटाय आनी 7वो दीस ती बाउन्सर्स आहाय आमी जेन्ना थिंग वयताय ते आमची व्हिडिओ शुटींग काडटाय. म्हणल्यार आमच्या गांवांत आमीच जाले चोर आमी जाले भायले मनीस आनी हे बाउन्सर आमच्या गांवांत येवन आमची व्हिडिओ शुटींग काडटाय. म्हणल्यार कितें चल्लो आहा थिंग गांवचो लोक आहा थिंगा कोण रावताय थिंगा आमगेले भाव भयण थिंग फाल्यां चोरी जाली मर्डर जालें कितें प्रॉब्लम जाले ते गांवकारांक गांवच्या लोकांक आमचे फूल टेक रिस्पॉन्सिबिलिटी. कित्याक काल आमी आलो तेन्ना आमी थिंगा आसतना आमी तें कितें म्हणलें बाउन्सर आमी कितें कोत्ता आमची व्हिडिओ शुटींग कित्याक काडटा म्हणलें इन्सल्ट ताका आमी. तो पुलिसाक फोन करता आनी पुलीस 20 मिनटां पावता थिंगा. पुलीस इज कमींग फॉर द प्रोटेक्शन ऑफ बाउन्सर्स. फाल्यां आमी फोन मारल्यार आमी मेल जाल्यार कोण थिंगा पुलीस येतले 20 मिनटां थिंगा. मुगे एक क्वेश्चन आतां पुलिसांक या वाय इज पुलीस सपोर्टींग दीस कायंड ऑफ बाउन्सर्स. तो हांव मागता आमचे DCP मिनिस्टराक हांव मागता आमचे CM सराक मातशें आमचे हे प्रोजेक्ट आमकां नाका. आमी सगळे गांवचे लोक इपोर्ट जाला आतां आनी आमकां नाकाच म्हण नाकाच प्रोजेक्ट. थँक्यू.